19 एप्रिलाक प्रादेशीक आराखड्याचे राज्यस्तरीय समितीची पहिली बसका जाल्ली। बसकेत हरकतीच्या विस्कटावणेची पद्धतूच बदलपाचें थारलां। नगर आनी शार नियोजन खात्यान सध्या ह्या पद्धतीन हरकतींचे क्लासिफिकेशन केल्लें। वट्ट 11 कॅटेगरी करून हरकती वांटून घाल्ल्यो। सुत्रांकडल्यान मेळ्ळे ते म्हायती प्रमाण समितींतल्या तज्ञांनी ह्या क्लासिफिकेशनाक दुरुस्ती सुचयल्या आनी त्यो दुरुस्त्यो करप चालू आसा। वेल्यो 11 कॅटेगरी करून हरकतींची वर्गवारी केल्ली तेन्ना 80% वयर झोनांत बदल मागपी सुचोवण्यो सांपडिल्ल्यो। ते सगळे आपली जमीन इको 1 आनी नॉन इको 1 सेटलमेंट करपाक मागताले। प्रादेशीक आराखड्यात दुरुस्ती करून तो तालुक्या प्रमाण अधिसूचित करपाचे समितीन थारायला। सगळ्यात कमी हरकती आशिल्ले तालुके पयलीं अधिसूचित करतले म्हूण उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजान सांगला। आनी खंयचो तालुको पयलीं घेवपाचो तरी तशें तांच्यांनी पयलीं नोटिफाय केला ते भाशेन तालुका घेवपाचे ते परते फाटले गव्हर्नमेंट अंदाजान तहेत आमी कितें केलां लिस्ट येयलें ऑब्जेक्शना पळय तो तालुका पयलो म्हटलो म्हणजे इनपूट सजेशन येयलें पळय ती लिस्ट येयलें पळय तो पयली म्हटलो। What we feel is that everybody should not suffer. Let some people who have least problems, let them move ahead. फाटल्या सरकारान 2010-11 प्रादेशीक आराखडो 4 टप्प्यांनी तालुक्या प्रमाण अधिसूचित केल्लो। नोव्हेंबर 2010 पेडणे आनी काणकोण, एप्रिल 2011 सत्तरी, फोंडे आनी केपें, सप्टेंबर 2011 दिवचल, धारबांदोडा आनी सांगे, ऑक्टोबर 2011 बार्देस, तिसवाडी, मुरगांव आनी साश्टी। राज्यस्तरीय समितीन थारायल्ल्या फॉर्म्युला प्रमाण गेल्यार तालुक्यांचो लायनअप असो आसतलो। मुरगांव 114 हरकती, सत्तरी 133 हरकती, धारबांदोडा 177 हरकती, सांग्या 221 हरकती, काणकोणा 302 हरकती, केप्यां 395 हरकती, दिवचल 406 हरकती, तिसवाडी 534 हरकती, पेडण्यां 545 हरकती, फोंड्यां 782 हरकती, बार्देस 1076 हरकती, साश्टी 1255 हरकती। 2 मायाक जावपा आशिल्ल्या राज्यस्तरीय समितीच्या बसकेत नवे विस्कटवाणेचे पद्धती प्रमाण हरकतींची वर्गवारी जावपाची आसा। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार।